आणि ऑगस्ट सप्टेंबर ऑक्टोबर डिसेंबर जानेवारी मिस्टेक झाली यूज केला मिड डे मील म्हणटा तो एक मुवमेंट जो सुरवात केल्लो वुमन एम्पावरमेंटान बायलांक पावर दिवप बायलांक गोंयच्या बायलांक क्वॉलिटी जेवण गोंयच्या भुरग्यांक दिवंक पावोवची हो हेतू आशिल्लो. आतां अशें दिसता की सरकारान कशे तरी सरकार गोंयच्या बायलांचो कांटो काडून सोदता इन द नेम ऑफ क्वॉलिटी. आतां क्वॉलिटी जर बरी जाय जाल्यार पयशे चड दिवंक जाय. आतां हांगा अशें जालां की सरकारान गेले 6 म्हयन्यांक तांकां पयशेच दिवंक ना. पयशे दिवंक ना आनी जर पयशे मागूंक गेले जाल्यार अक्षय पात्राक एप्रिलाच्यान हाडटा म्हणून ते अनावन्स करतात. आतां अक्षय पात्राक हाडटात ते कशे हाडटात कितले रेटीन हाडटात हें कोणाक सांगूंक ना. हांचे बापायचे पयशे न्ही हे पयशे सरकाराचे पयशे म्हणल्यार एक्सचेकराचे पयशे. ताका एकाउंटेबिलिटी जाय आनी आमचो पक्ष हाजेर हो इश्यू करतले. हे शुक्रार मेरेन जर तांकां ते पयशे मेळना जाल्यार आमी सरकारान एज्युकेशन फेस करपाक तयारी आसपाक जाय. आनी सेकंड म्हणल्यार की जे दुसऱ्या कोणाक दितात क्वॉलिटीच्या नांवान सगळे गोंयांत लोक वळखतात की गोंयांत जेवण म्हणटा तें क्वॉलिटी आसता म्हणून इतले टुरिस्ट गोंयांत येतात आनी ह्योच त्यो बायल्यो आमकां रांदून घालतात आपल्या फॅमिलीक रांदून घालतात. ती आपल्या भुरग्यांक जर जेवण दितात तांकां प्रेज मेळूंक जाय. प्रेज मेळ्ळ्यार तांकां क्वॉलिटी दिवंक मेळटली. हें आतां भायल्यांक कशें तरी हाडून गोंयच्या बायल्यांक जे कितें तांचें पोट जाता तें काडप हें जर सरकार करूंक सोदता जाल्यार गोंय व्हरून हें घाटार विकूंक सोदता हें परतें प्रूव जाता. आनी हें आमी इजिली अशें करूंक दिवचे ना. सरकारा कडेन मेजॉरिटी आसूं पूण सरकाराक एक्सपोज करचो पडटलो की हो गोंय विरोधी सरकार गोंयच्या बायलांचो विरोधी सरकार आनी तें आमी करतले. आज आम्ही हांगासर न्ही आमचो 6 म्हयने जालो पेमेंटूच मेळूना. ऑगस्ट टील डिसेंबर जानेवारी पासून आमची बिलां गेले म्हटल्यार आमकां पेमेंट मेळना. आमी जेन्ना ऑफिसान वयता तेन्ना म्हणटा फंड्स ना म्हणून पयशेच ना कशें घालतली. म्हाका इतलेंच म्हणटा की तुमी क्वॉलिटी मागता. जेन्ना आमी मागले अशें न्ही पयशे काय अक्षय पत्राचो आमी 2,500 भुरगीं इतले आतां अक्षय पत्राक एप्रिलान येतलो हे येतलो ते आमकां उतरां मेळटात. मागले जाल्यार आमच्या हक्काचे पयशे आनी क्वॉलिटी मागता जाल्यार तुमी टायमार पेमेंट दिना जाल्यार तुमकां क्वॉलिटी कशी मेळटली. तरी आमी आमचे सगळे भांगर घालून दवरून आमी हे तुमची स्कीम चलयतात आनी आतां इम्पॉसिबल आमकां फुडले 7-8 म्हयने आमी कितें व्हडले बिझनस लॉबी न्हू आमी. आमकां ते कितें तुमचें रेम्युनेशन मेळटा तें टायमार दियात न्ही आमकां आनी कांय ना तितलेंच मागता तुमचे कडेन. आनी इतल्यो बायलो गोंयांत सक्षम आसा करपाक हें जाल्यार तुमकां भायली पार्टी कित्याक जाय आउट ऑफ गोवा तुमकां पार्टी कित्याक जाय हांगासर आनी दुसरे आनी ग्रूप घालात म्हटल्यार ते अक्षय पत्राक बीन हाडनाका बायलांका. तुमी आसा तोच जॉब काडून उडयता आनी बायलांक म्हणटा पांयार उबे राव. तुमी अशें तर आमच्या पांयांचेर तर मारत जाल्यार बायलां कशी उबी रावतली. आमकां पळोवन दुसरी बायलां फुडें सरपाची पासून फाटीं सरतली. अगो ते स्किमीन आमी वचचे नाका आमकां पयशे मेळनात हें दिसतलें जाल्यार तुमी सारकें करात. आमकांय सक्षम करात न्ही अशी मारून उडोव नाका. थोडे भुरगे आतां बायलांचें अशें जाता कितें करपाचें काय म्हणून घरान आमी आमच्या पोटाक मारता आनी तुमच्या भुरग्यांक घालतात. सध्या आमी आमच्या भुरग्यांक तर 100 रुपयाचें नुस्तें घालता 200 रुपयाचें हाडपाक 100 रुपयाचें करता काट कसर करता आनी ही स्कीम चलयता. म्हजें नांव कांती कुटवळकर.